भितर आशिल्ली घरांक घरां मागीर आवाज येयलो कितल्या सुमार जाले 7:30 आवाज येयलो व्हडलो कितें कितें माल लागला मायनर व्हडले काय ना हांव दोतोरागे वचून येयली केन्ना बांदून दिली तुका घर 2008 इंदिरा आवास योजनेन आज आमी पैंगीण पंचायतीच्या महालवाडा वाड्याचेर शोभा पागी हाचें घर आज सकाळी सकाळ 7 वरांचेर ताच्या घराचेर पणस पडलो म्हणून आमी सगळे जाण म्हणजे पेक्षा आमचे डेप्युटी सरपंच सुनील बाब आसात आमचे आमचे सरपंच बाब पेंडे आसात आमचे सरपंच बाब महेश आसात आमची बाय चंद्रिका आसात आणि प्रत्यक्ष आमी सगळे विजीट करपाक आयले आनी प्रत्यक्ष थंय फिजिकल काम करपाक आयले म्हणजे एकच बरी गजाल म्हणटा कशें की येदो मोठो झाड पडून सुद्दां नासतना शोभा बागी वाचलें हें ताजें एक भाग्य समजपाचें म्हणजे ज्या तरेन तो झाड पडलें ज्या तरेन ताच्या घराचें नुकसान जालें त्या बरोबर तें खरें नशिबानूच म्हणपाक येता घर पूर्णपणे जमीनदोस जाल्लें आसा भलें मोठें झाड त्या हाज्या ताच्या घराचेर पडलेलें आसा त्यामुळे आज प्रत्यक्ष सुनील पेंडरान म्हाका फोन केलो त्यामुळे प्रत्यक्ष आमी विजीट करपाक आयले त्यामुळे आज रंगाचो पावस पडटा काल आनी आज आनी आजच्या ह्या अशा तरेच्या मोठें झाड पडून आसा खूब मोठें नुकसान जाल्लें आसा आनी आज म्हाका दिसता बेलवाडा आनी महालवाडा वाड्यातले सगळे जे सामाजीक कार्यकर्ते आसा प्रत्यक्ष शोभा बागेक मदत करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा तशेंच हांगा मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफीस आसा किंवा फायर फायटिंगाचे पुलीस आसा हे सगळे ताका जें झाड काडपाच्या मदत करपाक आयले आसा आमी त्याच मनान आमी आज बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान अनेक प्रकारची घरां आमी घेत आसात आनी त्यामुळे जर पावस नासत जर जायत न्ही जाल्यार आमी ते तात्काळ फुडल्या 8 दिसां भितर आमी घर उबी करपाक सद्या कठीण कांय ना त्यामुळे जर पावस असोच पडत रावून जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका अडचण येतल्यो त्यामुळे आमी स्थानीक जे लोक आसात किंवा आमचे सुनील बाब आसात तिका रावपाची वेवस्था खंयची करची त्यामुळे हांव शोभाबाईक सांगपाक सोदता तो जरी कितें आखंत आयलो तर आमी तुमी बरोबर आसा म्हणजे खंयच्याच प्रकारचें दुख्ख पिडा आमी येवपाक दिवचेना आमचे स्थानीक जे आमचे सरपंच आसा पंचायत आसा बाकी सगळे आसा स्थानीक लोक आसा तुमी बरोबर आसा त्यामुळे तुका सगळ्या प्रकारची मदत आमी करतले अशा प्रकारचे स्पश्टपणे आश्वासन दिता आनी गरज पडली जाल्यार समजा मात्र आमी तात्काळ जे घर आमी सगळे जे व्हॉलंटियर्स येवन आमी पैंगीण महालवाडा हांगा शोभा पागी हिका 2008 इंदिरा आवास ह्या योजनेच्या अंतर्गत तिका घर बांदून दिल्लें ती एकटीच त्या घरान रावताली आज सकाळी जेन्ना जोरदार पावस पडटालो काणकोणा तेन्ना ह्या पावसाक एक भलो मोठो झाड पणसाचें तिच्या घराचेर पडलें आनी घराचो चक्काचूर जाल्लो आसा मेजर तिचे वणटी सगळी डॅमेज जाल्ली आसा आनी ती भितर जेन्ना घरां आशिल्ली तिका मायनर इंजरी जाल्यान ती एस्केप जाली कांय तासां भितर आमचे गोंयचे सभापती आनी काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर हांगा येयले आनी तेणी ह्या घराची पळोवणी केली तेणी सांगलां की तिका सद्या रावपाक जागो ना आपूण तिका रावपाची वेवस्था करतलो तशेंच पावस जेन्ना थांबतलो जेन्ना कांय दिसां भितर तिका हेंच घर पक्के बांदून दितलो श्रमधाम योजनेच्या अंतर्गत